काल फाटल्या दिसांनी जे एक झाड पडलेलं पळय तितून तुम्ही खूब हें केलें आनी ती 5 वरां तितून उरलें आनी तेजें काडलें सो कितें जालें मागीर तें पळय एक 100-150 वर्साचें झाड बिचोले बस स्टँडाचेर ओल्ड बस स्टँडाचेर जें आसलें तें पयर राती कडेन 8:45 झाड पडलें आनी ती एक गाडी पार्क केल्ली आसली ती गाडयेचेर 4 मनशां भितर आसली ती ट्रॅप जाली भितर 2-3 जाणांक आमी रेस्क्यू पयलीं केले आमचे फायर फायटर रेस्क्यू केले आनी एक जे आसलें भुरगें ते भितर ट्रॅप जावन उरले ताका कशेंच काडपाक मेळनासलें पूण आमकां जेन्ना ही गजाल कळ्ळी आमी दोगूय आमदार हांव पयलीं पावलो थंयसर मागीर आमदार चंद्रकांत शेट्टी येवन आमी दोगांनी तेजेर कशें ताका काडपाचें भायर हेची प्लॅनिंग वेवस्थीत केलें ते ट्रॅप इतलो आसलो की खंयसरूच कितें करपाक मेळनासलें आमी मशिनां हाडलीं 4 JCB मशीन 2 ट्रेनी व्हील लोडर प्रोवायडेड बाय सेजागो कंपनी आनी वेगवेगळ्या स्तरावयल्या लोकांनी सगळे पंच सदस्य मागीर कावन्सिलर आमचो CP कुंदन फळारी सगळे जाणांनी रावून एक स्ट्रॅटजी तयारी केली की कशें काडपाचें आनी ते ट्रॅप जाल्लेले अशी गाडी चिड्डोवन भितर ते उरलेले ताका कमर तेजे भितर सामकी गच्च उरलेली पांय गच्च उरलेलो हो सगळो भार सगळो गच्च उरल्या कारणान कितेंच करपाक मेळनासलें झाड उखळोवपाची शक्यता जाल्ली इतले मशिनरी लायलेले झाड उखळनासलें शेवटी ताका फायर आनी इमर्जन्सी सर्विसाचे जे जवान आसा तेंच्या वरसून आमी रेस्क्यू करपाक लागून खूब हेल्प केलें आनी शेवटी फायनली 4:45 वरांच्या ऑपरेशनान आमी ताका सक्सेस आमकां मेळ्ळो. हांव इशी ना नाव इज व्हेरी वेल फायन. एक्सिडेंट स्पॉट आसा तो 10 एक्सिडेंट जाला ओपनिंग जालें तशें एक्सिडंट स्पॉट असो कांय ना पण कशें आसता एक खबरदारी म्हणून एक सगळ्या जे ट्रॅव्हलर्स आहा न्हू तेंच्यांनी सुद्दां एक खबरदारी घेवची पडटली की नवीन रस्तो आहा बायपास नवीन जाल्लो आहा जेन्ना भितर सरता त्या टायमार तो जो स्पॉट आहा न्हू थंय मातशी चुकामूक जाता तशेंच सांखळेसून येणारे जे लोक आहा न्हू ते भितर वयता आसतना थंयसर चुकामूक जाता पूण आतां आमी सद्या तरी जो पर्यंत थंय सिग्नल्स लायना तो पर्यंत थंय पुलीस ट्राफीक डेप्युट केल्लो आसा आनी लोकांकूय हांव मागता लोकां कडेन की हो जो नवीन रस्तो आहा हेजो एकस्टम जायसर लोकांनी मातशी वेवस्थीत काळजी घेवन ह्या भितर आसतना काळजी घेवची.